नमस्कार. अंतरिक्ष अप अप एंड हवेत परतून एकदा सगळ्यांक येवकार. आज तयारी करात. आज आमी खूब पयस वचपाचे आसात. आज एक ब्रेक घेवपाचे आसात, एक पिकनीक करपाचे आसात. खंय खबरूच आसतलें तुमकां, अंतराळात. आज आमी वचपाचे आसात इंटरनॅशनल स्पेस स्टेशनात. वागळे हायस्कूल मंगेशी हांगची 10वेची भुरगीं आसात. पयलीं तांची वळख करून घेवया. हॅलो, हां पूर्वा नाईक. हॅलो, हांव राजीव पुराणीक. हॅलो, हांव अश्विनी कोठंबीकर. हाय, आय एम नेहा पाटील. हाय, हांव ईशान अभिषेकी. आमी आतां आमची रॉकेट मॉड्यूल टेक ऑफ करपाचे आसात आनी आमी खंय वचपाचे आसात? स्पेस स्टेशन. इंटरनॅशनल स्पेस स्टेशन किंवा ताका ISS अशें म्हणटात. हाचें नांव आयकलां तुमी? आयकलां तुमी? सगळ्यांनी आयकलां आसतलें. कितें जाणात तुमी हाच्या बद्दल? सर, इज इट द सेम सॅटेलाइट विच इज मुव्हिंग अराउंड द अर्थ? हय, एक्झॅक्टली. सध्या ते अर्थाच्या भोवती ऑर्बिट करीत आसा. 15.5 ऑर्बिट दिसाक अर्थाच्या भोवती करत आसता. सर, तितून कल्पना चावला गेली न्ही? हय, बरोबर. कल्पना चावला गेल्ली. आनी कोण गेल्ली? सुनीता विलियम्स. सुनीता गेल्ली काय आसा अजून? आसा. आता सध्या सुनीता विलियम्सूय थंयच आसा. आनी तुमी एवरी टायम वाचत आसतले न्ही कितें कितें एक्सपेरिमेंट्स थंय खंय करता. इवन पयर दिवाळे दिसा आमकां शुभेच्छा ताणें अंतराळांतल्यान धाडून दिल्ल्यो दिवाळेच्यो. सो आमची सुनीता विलियम्स सुद्दां थंयच आसात आनी खूब कितें कितें थंय कार्य चालू आसा इंटरनॅशनल स्पेस स्टेशनाचें. हाच्याच बद्दल आज आमी थोडेशें पळोवया. ओके. तर जे इंटरनॅशनल स्पेस स्टेशन आसा, ते स्पेस स्टेशन म्हणजे कितें? आमची पृथ्वी सोडून पृथ्वीच्या भायर एक स्टेशन. स्टेशन म्हणल्यार आमी एक म्हणया आमचें एक गेस्ट हाऊस कशें, एक रेस्ट हाऊस कशें, एक बारीकशें कॉटेज कशी जी मनशान स्वप्न पळयलां की पृथ्वी सोडून अंतराळात वचया, एक ल्हानशें एक कॉटेज बांदया, थोडे दीस थंय रावून आमी एक भोंवडी मारून येवया, अशी एक आयडिया साकार करपाक इंटरनॅशनल स्पेस स्टेशन सद्या बांदलां. ओके. पण हें पयलें न्ही. हाचे पयलीं स्पेस स्टेशनां बांदिल्लीं आशिल्लीं. हिस्ट्री सुरू जाता रशियेंत. सॅल्यूट 7 नांवाचें एक यान आशिल्लें. इट इज द फर्स्ट स्पेस स्टेशन टू गो टू स्पेस. ताचे उपरांत आल्माज नांवाचें आनीक स्टेशन बांदलें. अमेरिकेचें तर तुमी आयकलांच आसतलें. कितें सांगात पळोवया? स्कायलॅब. बरोबर. सो अमेरिकेची स्कायलॅब आशिल्ली. ताणें खूब एक्सपेरिमेंट केले, पूण स्कायलॅब निमाण वाट लागलें. ओके. आनी रशियेचे आनीक सामके एम्बिशियस प्रोजेक्ट आशिल्लो मीर नांवाचो. 86 to 2001 हे सालांनी तो अंतराळात आशिल्लो. भरपूर प्रयोग बॉटनीचे, ह्युमन बायोलॉजीचे मीर वनान केल्ले, पूण शेवटी मीर वनूय वाट लागलें. पूण मीर वनाची सक्सेस इतली आशिल्ली हे स्पेस स्टेशनाची की रशियेक अशें दिसलें की आमी हाज्या व्हडलें आनीक स्पेस स्टेशन बांदुया जे अंतराळात वचून हे रिसर्च कंटिन्यू करतले म्हणून. पूण ते बांदूंक पावले आतां पर्यंत ना. रशिया एक कंट्री बांदूंक पावना बिकॉज हो प्रोजेक्ट खूब व्हडलो. ओके. खूब खूब एक्सपेन्सिव्ह. तुमी विमानान बी गेले आसतले केन्नाय? सवाय पडटा वचप? ना. फ्लायींग इज व्हेरी एक्सपेन्सिव्ह आनी स्पेसान वचप इज सामकें एक्सपेन्सिव्ह. आनी ते इतल्या वस्तू वयर वचून हें सगळें बांदप इज नॉट इजी. ओके. सोंपें न्ही तें. सो हो प्रोजेक्ट रशियेक एकट्याक मीर टू करूंक जालो ना. सगळें वर्ल्ड एकठांय आयलें आनी फ्युचर केन्ना तरी मनीस अंतराळात वचून कॉलनी बांदतलो हे आशेन एक रिहर्सल म्हणून इंटरनॅशनल स्पेस स्टेशनाचे प्रयोग चालू जाले. सर, पण इंटरनॅशनल स्पेस स्टेशनाचे कितें आमी बांदला तो? तेचे उपयोग कितें? आमी अर्थाचेर हॅपिली रावता. बरोबर. अर्थाचेर हॅपिली रावतात. सो सदां हांगा रावतले. ओके. अर्थाचेर आमी हॅपिली रावतात बरोबर, पूण मनशाचें स्वप्न आसा की अंतराळात वचून कॉलनी बांदतलो. ओके. कित्याक आसा ते? ती गरज कितें आसा खबर आसा तुमकां? आमच्या अर्थार खूब प्रॉब्लेम्स आसात. ओके. आमी हॅपिली आसात म्हणले ईशानान. तुमी सगळीं बिलीव करतात? हांव तरी बिलीव करना. आर वी व्हेरी हॅपी? नो. देर आर लॉट ऑफ प्रॉब्लेम्स. खूब प्रॉब्लेम्स आसा अर्थाचेर. सगळ्यान व्हडलो प्रॉब्लेम तुमकां खबर आसतलो. सांगात पळोवया. पॉप्युलेशन. कशें आमी एक्सप्लोड जातात. पॉप्युलेशन दिसान दीस आमची जनसंख्या वाडटा. सो सून आमकां हांगा जागो आसचो ना हे पृथ्वीचेर रावपा खातीर. ओके. सो आमी इतले वाडटले की आनी हांगा आमच्या पृथ्वी आमकां बेर करूंक शकची ना. आनी आमचो सगळ्यांत फेमस प्रॉब्लेम जो आमी क्रिएट करून दवरला तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. सांगात पळोवया. पोल्युशन. ग्लोबल वॉर्मिंग. हळू आमची ही भूंय आमीच काबार करतात. हय काय न्ही? आमीच काबार करतात मूर्ख लोक. आनी आमी म्हणटात की आमी हांगा हॅपिली रावतात म्हणून. पूण आमी आमची पृथ्वी वाट लायत आसात. एक दीस असो येतलो जेन्ना आमी कंट्रोल करूंक शकचे नाच हे सगळें डिस्ट्रक्शन आनी पृथ्वी खरीच वाट लागून वचपाक शकता. तेन्ना तुमी कितें करतले? हॅपिली रावतले हांगा? खंय तरी वचचें पडटलें. बरोबर न्ही? 65 मिलियन वर्सां पयलीं डायनोसॉर्स जगताले. पूण डायनोसॉर मागीर एक दीस अंतराळांतल्यान फातर पडलो आनी ते सगळे मेले. आतां आमची पृथ्वी काबार जावपाक आसा म्हणून आमकां एक बारीकशें एक आमकां थ्रेट, आमकां एक मेसेज मेळ्ळ्या. सो आमी ती मेसेज मेळून उगी बसतले हांगा? कितें तरी प्रयत्न आमी करचे पडटले. आमी आमकां वाचोवपा खातीर
आमचे ह्युमन सिव्हिलायझेशन सेव्ह करपा खातीर कितें तरी प्रयोग करपाक जाय आनी तो प्रयोग म्हणजे इंटरनॅशनल स्पेस स्टेशन जे स्पेसात आसा आनी मनीस स्पेसान कसो जगूंक शकतलो हाजे एक्सपेरिमेंट्स थंय चालू आसात सर पूण आमी हे सगळे स्पेस स्टेशन अर्थाचेर बांदला का वयर वचून सगळे कन्स्ट्रक्ट केले? अर्थार इंजिनियरींग आसा पूण स्पेसान वचून इंजिनियरींग चालू जाली बिकॉज ऑफ स्पेस स्टेशन. कितें आसा इतले एक्सपेन्सिव्ह प्रोजेक्ट आसा. खंयच्या कंट्रीन बांदला दिसता तुमकां सांगात पळोवया. रशिया नाल्यार अमेरिका. ओके आनी सर चायना आसपाक जाय. चायना आसूंकूच जाय. चायनाचो हात तर आसूंकूच जाय तातूंत. पण कितें आसा की एक कंट्रीक बॅर करपाक जायना इतले एक्सपेन्सिव्ह प्रोजेक्ट इतलो एम्बिशियस प्रोजेक्ट सगळे वर्ल्ड एकठांय करून इंटरनॅशनल म्हणजे सगळ्या वर्ल्डाचो प्रोजेक्ट आसा ISS. ओके आनी सगळ्या वर्ल्डाच्या कंट्रीजान खुबशा वर्ल्डाच्या कंट्रीजान हाका कंट्रिब्युशन केल्लें आसा. ताजे बद्दल तुमकां सांगता. जे एक खूप मॉडेल्स आसात ताजे मॉड्युल्स आसात भाग आसात ताका मॉड्युल्स म्हणटात. तर एक किबो नांवाचे जपानान धाडून दिला. टॅक्नॉलॉजी जपानान खूप प्रोग्रेस आसा खबर आसा न्ही तुमकां. सो जे कंट्रीन जी टॅक्नॉलॉजी डेव्हलप जाल्या ते मॉड्यूल तांणी तांचें कंट्रिब्युशन म्हणून ह्या प्रोजेक्टाक धाडून दिल्लें आसा. आमच्या जपानाचें जालें फुडें कॅनडान धाडून दिलां. ओके कॅनडान रोबोटीक आर्म्स म्हणजे जेन्ना क्रेन्स कशे असतात न्ही कन्स्ट्रक्शन करतना पयला तुम्ही क्रेन्स लागता ते सो अशा प्रकारचे क्रेन्स धाडून दिल्या थंय. आनी एक वस्तू धाडून दिला मोबायल ट्रान्सपोर्टर रेल्वे सिस्टम नावाचे एक युनिट धाडून दिला. रेल्वे सिस्टम धाडून दिल्या थंय. सर पूण स्पेसान रेल्वेचे कितें उपयोग? ओके सर तशें जाल्यार आमी कोंकण रेल्वे घेवन आमी थंय वतले आशिल्ले. कोंकण रेल्वेचे स्टेशन थंय आसतलें स्पेसान वचया आमी. ओके इतले बेगीन तर चालू जावं ना कोंकण रेल्वे थंय ते स्टेशन ना थंय. रेल्वे सिस्टम म्हणजे कितें ईशान इट्स नॉट एक्चुअली अ रेल की ट्रेन थंय वचूंक शकता. ते कितें आसा इंटरनॅशनल स्पेस स्टेशन येदें व्हडलें आसा की ताजे सगळेचे मॉड्यूल्स एका सायडीच्यान दुसरे सायडीन पावोवपाक सगळे ते एक सिस्टम जाय पडटा ट्रान्सपोर्ट सिस्टम. सो अशें रेलिंग केलां ताका अक्रॉस आर पार म्हणटात न्ही. सो ते सगळे सिस्टम्स ट्रान्सपोर्ट करपा खातीर रेल सिस्टम आसा ती. सो एक्सटर्नल जे सगळें आसा कन्स्ट्रक्शनाक लागपी सामान कॅनडान दिलें. रशियेक कितें बांदपा जाय आशिल्लें आपल्या नांवान आपल्या कंट्रीच्या नांवान मीर 2 व्हडलें स्पेस स्टेशन तांच्यान साध्य जालें ना. मीर 2 नांवाचें कंट्रिब्युशन एक मॉड्यूल तांणी बी धाडून दिलां रशियेचें कंट्रिब्युशन म्हणून. ओके आनी फुडें अमेरिका फाटीं रावंक शकता. नासा आसा जे कंट्रीन फाटीं रावंकूच शकना. तांणी फ्रीडम नांवाचें कॅप्सूल धाडून दिलां जे ताका एटॅच्ड आसा. ओके आनी फ्रीडम कॅप्सूल हे कितें करता सगळे जे पॅनल्स आसा सोलार पॅनल्साची गरज स्पेसान कित्याक पडटली सांगात पळोवया. इलेक्ट्रिसिटी ना. ओके पावर ना थंय भितर तुमकां लायट ना कशें लायट जनरेट करतले थंय स्पेसांत. सोलार एनर्जी केबल व्हरूंक जायना न्ही लायटीची थंय. सो सोलार एनर्जी स्पेसान भितर सोलार एनर्जी ती सप्लाय करपाक फ्रीडम कॅप्सुलान भितर तो युनिट व्हेल्लो आसा. सो अशे सगळे कंट्रीज एकठांय करून थंय वेगळ्या वेगळ्या युनिट्सान बांदिल्लें आसा. आनी सगळ्यान इम्पॉर्टंट जो भाग आसा तो इसा म्हणजे युरोपियन स्पेस एजन्सी जशी नासा आसा न्ही अमेरिकेची इसा आसा युरोपाची. सो युरोपाच्या स्पेस एजन्सीन कोलंबस नावाचे कोलंबस आयकला तुम्ही हिस्ट्री एक्सप्लोरर आशिल्लो न्ही. सो कोलंबस ह्या नांवान एक एंटायर लॅब धाडून दिला लॅबोरेटरी. सो एंटायर लॅबोरेटरी व्हेले थंय आनी थंय ती स्पेस स्टेशनाक जोडल्या. सो सगळे जे एक्सपेरिमेंट्स आसा ते कोलंबस ह्या मॉड्युलान थंय जातात. सर आय हॅव अ क्वेश्चन. विचार. वॉट इज द कंट्रिब्युशन ऑफ इंडिया इन इट? कितली टॅक्नॉलॉजी आसा कितले सॉफ्टवेअर सपोर्ट सिस्टम आसा ते सगळे अमेरिकेत नासात कितले इंडियन्स आसात खबर आसा तरी तुमकां आयकला तरी तुम्ही कितले इंडियन्स आमच्या ऑल ओव्हर द वर्ल्ड आसात आनी कितले हुशार आसात ब्रिलियंट माइंड्स आसात जे सॉफ्टवेअर्स जे सिस्टम्स डेव्हलप करतात टॅक्नॉलॉजी डेव्हलप करतात आणि हातूंतली खुबशी टॅक्नॉलॉजी सुद्दां स्पेस स्टेशनान भितर आसा. कशेंय ना कशें थोडे तरी कंट्रिब्युशन एंटायर वर्ल्डाचें हे स्पेस स्टेशना कडेन दिल्लें आसा. So we have seen how it is built, but how it was possible to take such heavy things in the space? सो मेनली इंटरनॅशनल स्पेस स्टेशनाक डेडिकेटेड 2 रॉकेट सिस्टम आशिल्ल्यो नासाच्यो स्पेस शटल्स कोलंबिया बी खूब नांवाच्यो तो USAन सपोर्ट केले आणि प्रोटॉन नावाचे रॉकेट्स आशिल्ले रशियेचे ते रशियन कंट्रिब्यूट केले. सो हे 2 रॉकेट सिस्टमांनी ते सगळे सामान कुडके पार्ट बाय पार्ट थंय व्हेले. स्लोली ते कन्स्ट्रक्शन थंय चालू केलें अजून चालू आसा आणि स्पेस स्टेशन व्हडलें जायत आसा. सर पूण त्यांनी ते सगळे स्पेस स्टेशन आसा ते मनशान बांदला का रोबोटिक? इट मायट बी टेक्नॉलॉजी बट मॅन पॉवर इज सुप्रीम. सगळे मनशांनी ते सगळें जॉईन केल्लें आसा आणि एस्ट्रोनॉट्स आमचे जे स्पेसान वतात ओके आमी तांकां स्पेस इंजिनियर्स म्हणुया. स्पेस वॉक आयकला तुमी स्पेस वॉक करप म्हणून आयकला स्पेसान भितर वॉक करप ओके रस्तो ना जमीन ना पूण वॉक करप फ्लोट करप ओके स्पेस वॉक करून भरपूर एस्ट्रोनॉट्सांनी हे सगळे स्पेस स्टेशन वयर असेंबल केलां. ओके सो स्पेस स्टेशन कशें असेंबल केलां इतलीं वर्सां ताजें कन्स्ट्रक्शन कशें केलां हे एक ल्हानसो व्हिडिओ हांव तुमकां दाखयतां तुमकां ताजी आयडिया येतली.
इंटरनॅशनल स्पेस स्टेशन हे कशें कन्स्ट्रक्ट जालें तें आमी आतां पळयलें. तातूंत आतां वचपाचें आमचें काम अजून उरलां. तर एक ल्हानसो ब्रेक घेवया आनी मागीर आमची ही पिकनीक चालू करुया आनी इंटरनॅशनल स्पेस स्टेशनाक एक भेट आमी दिवन येवया. रोखडेंच मेळुया. परतून एकदा येवकार. तुम्ही पळयतात अंतरिक्ष अप अँड अवे. आज आमी इंटरनॅशनल स्पेस स्टेशन स्पेसान कशें बांदलें हें पळयताले. आतां आमी शॉर्टली थंय एक विजीट दिवन येवपाचे आसात. आनी म्हजे बरोबर हांगा मंगेशीच्यान वागळे हायस्कूल हांगचे 10वेचे भुरगे आयिल्ले आसात आनी आमचें मॉड्यूल आतां थोड्या वेळान टेक ऑफ करतलें. आनी ते टेक ऑफ करचे पयलीं थोडीशी डेटा ISSची हांव तुमकां दितां. ओके. सो आमचें जें ISS आशिल्लें ताजे फर्स्ट कॉम्पोनंट जो पयलो भाग आसा तो 1998 धाडून दिल्लो स्पेसान. 2020 साल पर्यंत हाका कंट्रिब्युशन आसा आनी ताजो फ्युचर म्हणजे 2028 2028 साल पर्यंत तें थंय टिकतलें अशी तांची समज आसा. एस्ट्रोनॉट्स जे स्पेस स्टेशनान वतात कंटिन्युअसली थंय वतात येतात आनी सगळे थंय एक्सपेरिमेंट सर्विसींग बी तें सगळें थंय आज पर्यंत कंटिन्युअसली चालू आसा तातूंत.